पावसाच्या दिसांत पावस पडटा सामको रेलवंट इशू टू गोवाज एज इन दीस ताचे खातीर हो इशू सगळ्या हाजेर चिंतून ताका समर्थन दिवून सरकारांनी प्रेस इशू करनासतना तारीख हो प्रकल्प स्क्रॅप जायसर तुम्ही ह्या लोकांचे हांव पाठिंबा तांचे बरोबर आसा आनी हांव आज मेरेन येवंक ना तो इतल्या खातीर की जेन्ना बुद्धा आमकां तोंड मारता कितें कित्याक येवंक ना अशें म्हाका पयलो अजय मेळिल्लो हांगा तुजे खातीर अशें कोणत्या मुळा वयना आमकां म्हणजे हांव एनिवे वायट दिसता अशें म्हणटा हें बारीक लोकां कडेन आनी आमचे इगोज आनी ते हाडप येवंक जाय हांव ताचे बरोबर आसा आनी कसली मदत जाय पडली पीएन आता किती सांगलं फाल्यां कंप्लेंट कॉपी नोटीस धाडली कंप्लेंट पुलीस ताचे वाटेक वचचे ना हे ताणें आमकां अश्योर केल्लें आनीक तांकां जांकां व्हरून घरा पावले तांकां ते घरा पावयतले तांकां हांगा वचून जाय तांकां तांचे वचपाक जाय ह्या मॅटराक आमी कांय पुलीस एक्शन जावची ना आनी जावची ना हें हांवूय पळयता जर फाटल्यान जाली जाल्यार हे पुलिसांक आनी सरकाराक कसो टायट करप हें आमकां खबर आहा ही परिस्थिती हाडची सरकार कित्याक उतराक तें मातशें तरी सेंस आसपाक हांव मुखेलमंत्र्या कडेन उलयलो मुखेलमंत्री आमचो कलीग म्हणजे हांवूय आमदार तोय आमदार दोन कलिगां मदीं अशी फाटल्यान वचून मागीर कितें जावंक जायना म्हाका खात्री आहा तशें जावचें ना तशें जर जालें जाल्यार तें रिफ्लेक्ट स्टील वर्ड्स ऑन द गव्हर्मेंट आज क्रांती दीस आनी क्रांती दिसाक क्रांती करपी लोकांक बारीक समाजाक जे भशेन तुमी नोंदणी केल्या तातूंत सालाजार आनी तुमचे भितर कांय डिफरन्स ना हें दाखोवन दिलें आनी गोंय पिकलां म्हणून एक क्रांती आतां हें सगळें बरे भशेन सेटल जालें म्हणून म्हाका ताजेर फुडें उलोवपाचें आमी हांव फक्त एक्सपेक्ट करता की सरकारान आपलें उतर राखचें प्रोटेस्टरांनी आपलें उतर राखचें आनी तांणी तांचें पिसफूल एज्युकेशन तांचे इश्यू सॉल्व करपा खातीर फुडें वचचें आनी ताका आमचो सपोर्ट मुख्यमंत्र्याकडे तुम्ही उलयला मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिला तुम्हाला 100% ताजे खातीरूच बोलप Regarding the project, project I have not spoken about. I spoke about this particular issue. तुम्ही साईड व्हिजिट करतले Korea, I have also understood that there are two islands, there is challenges, there is lack of access, there is the issue of ownership, and then there is carrying capacity, there is a road that is being constructed to connect fields. मानवी These are the issues, but it is also a fit case for the NGT. ओके Duplication of effort जावन क्रॉस सेक्शन क्रॉस पॅनली बसून ते प्रोजेक्टाक मानवी निर्मित समुद्र येता म्हणून अशें आहा. मानवी निर्मित तें आतां उदक उदकाचो वापर फुडले 15 दिसांनी आमी आतां 70% उदक डेफिसीट आहा 15 दीस जर पावस पडलो जाल्यार खरी गोंयची जनता उदकाक पातीशेर जावन मरपाची आसा ही परिस्थिती आहा खरी आहा आनी हो सुपर एल निनो म्हणटा अशें भारतान केन्नाच आमी पळोवंक ना आनी वेस्ट इंडियेक तो एफेक्ट जाता वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया सो अशे परिस्थिती जे देवळान बसून BJPचे आमदार मोदीची 12 वर्सां जाल्या म्हणून आरत्यो काडटात आनी कितें करतात तांणी यत्न करचे की देव पावचो आनी हो पावस येवचो आमी ते लगान पिक्चरान बी पळोवन तशें तांणी सगळ्यांनी करून घे चड करून नवीन बुद्धी धोती घालून बसून आपल्या खंय फार्मान जाल्यार फार्मान बसून ताणें यत्न करचो अशें हांव तांकां सारकें पब्लीक तांकां आव्हान करता की यत्न करा देवळां मोदीची 12 वर्सां जालीं म्हूण चिंतनाका तुमी 12 दीस उरतले जाल्यार पयलीं पळोवया फुडें उदकाक जर पातीशेर जाले आनी ती म्हादय तुमी वचपाक दिल्या ते सायडीन सगळे आमकां दीस बरे येवंक ना आमकांय ते दीस अशे आयिल्ले नाका हांवूय म्हजे कडच्यान उदकाचो इतले देवाक मागता आतां हे गोंयच्या सायबा कडेन मागता तो पावस पडचो स्वप्नेश आयज जे सगळ्याच्यान जालें तुमकां दिसता दीस इज ब्लेसिंग इन डिसगायज कित्याक जे टेन्शन तुमकां दिवंक जाल्लें लोकांक जे भाशेन तुमकां ती मेसेज पावंक जाय काळो पिक्चर मेसेज ती तुमकां दिसता आयज सक्सेसफूल जालें ऑलरेडी बिकॉज